उदक सोडलं त्याला त्या पॉइंटांचा तुझं चल पुढे वॉश आउट केला म्हणून पॉईंट करून 10 मिनिटं झाली आता. त्यांका जुनरी धाकट्या भाटान वॉटर कंटेमिनेशन जाल्ले म्हणून इश्यू आयज चालूच आसा आनी ताका लागून जो प्रिकॉशनरी मेजर्स जावं पायपलायन्स वॉटर पायपलायनीचो प्रिकॉशनरी मेजर्स म्हणजे कालूय लेट नायट जे काम चालू आसलें तें ऑलमोस्ट ऑलरेडी 10 सोंपलेलें कित्याक तांकां आमी स्वीज वाल हो थोरले भाट म्हणजे मानशे कडेन थोरले भाटान स्वीज वाल घातलो आनी तेन्नाय खूब लेट जालो. बट आमचे सगळे PWDचे ऑफिसर्स जे आसा जावं सरपंच आसा पॉयंट मेंबर आसा आनी गांवचे थोडे आमचे लोकल्स आसा हेंच्यांनी हेल्प करून हें थंय काम कंप्लीट केल्लें थोरल्या भाटान. तशेंच आयज पासून लेट नायट तुमी पळयता आसतलो फ्लॅशिंग ऑफ उदकाचो एंटायर जो वॉटर आसा धाकटे भाटांचे थ्रू हांगा आमी क्रॉस कनेक्शन दिल्लें आसा आनी क्रॉस करून वॉटर जे आसा ते रिलीज करपाक फ्लॅशिंग करपाक लागून हांगा चालू केल्लें आसा. ऑलमोस्ट आतां 15 मिनटां जाल्लीं आसा. टोटल आमी थोरल्या भाटांतल्यान म्हटल्यार व्हडल्या भाटांतल्यान उदक जें येता तें धाकटे भाटांतल्यान येवन तें फूल हांगा फ्लॅश जातलें आनी हो जो प्रिकॉशनरी मेजर आसा हो आमी आतां घेतलेलो आसा आनी आमच्या वांगडा आतां ऑलमोस्ट 11:15 जाल्लीं आसा. आमचे टोटल PWDचे जावं AE आसा तसोच आमचो सरपंच प्रशांत नायक आसा जावं आमचो सुपरवायझर आसा कॉन्ट्रॅक्टर आसा ज्यांच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी प्रायोरिटीचेर हें काम घेतलेलें आसा कित्याक एमर्जन्सी कन्सर्न हेल्थ एमर्जन्सी कन्सर्ना खातीर हें काम प्रायोरिटीचेर घेतलां. सो सगळ्यांक लेट पासून काम करता म्हणून खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक डेडिकेटली तेंच्यांनी काम केलें. आतां पावस पासून खुबसो पावस पडलो. सुपरवायझर आमचो आसा संदेश तो काल राती पासून लेट पासून जालो तरी पूण उदक रिलीज करपाक लागून उदकाचें कितें आसा फंक्शनींग आसा ना तो लेट पासून रावन येता फोन मारल्यार पुरो तो पावता. सो खरेंच तांकां देव बरें करूं म्हणून सोदता. तशेंच आमचे बाकीचे जे कामगार वर्कर्स PWDचे वर्कर्स आसा तशेंच तेंची टीम आसा कॉन्ट्रॅक्टराची टीम आसा तांकां देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक लेट पासून रावले आनी तांकां हांवें सांगलेलें की मातशें लेट पासून जातना मातशें काम करून आमचें सोंपया कित्याक इश्यू फुडें वचपाक जायना. आमकां खंय ना खंय सोल्युशन मेळपाक जाय आनी त्या सोल्युशनाक लागून आयज ते हांगा आसा. खुबसो पावस पडलो परत लायट गेली तरी पूण तेंच्यांनी हें सोडूंक ना अपेक्षा सोडूंक ना ते रावले. तांकां जायना हांगा काम बंद दवरून फाल्यां येवपाक जातालें मात तेंच्यांनी तें चिंतूंक ना. रात पर्यंत रावले आनी रातचे आतां तें काम कंप्लीट जायसर हांगा आमची एंटायर टीम जी आसा ती हांगा आसा. सो परत एकदां खरेंच देव बरें करूं आनी लोकांक सांगपाक सोदता की जे उदकाचो जो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा तो बेग्यानच्या बेगीन म्हटल्यार फाल्यां नाल्यार परवा भितर आमी तो सुटावो करतले कित्याक आमकां फक्त रिपोर्ट येवपाची उरल्या हेल्थ रिपोर्ट येवपाची हेल्थ डिपार्टमेंटाची रिपोर्ट येवपाची उरल्या. सो तो एकदां आमकां रिपोर्ट येयलो म्हणटकूच आमी हें जे वॉटर सप्लाय आसा ती परत रिज्यूम करतले परत चालू करतले. हांगासल्यान आतां वॉटर सप्लाय जो आसा तो रिलीज करता पायपलायन. लायट मार फूल कंटेमिनेटेड बीन उदक आसा कितें आसा नाल्यार ते टोटल हांगातल्यान आमी रिलीज करता. कंटिन्युअसली टाकयेंतल्यान डायरेक्ट धाकटे भाटान रिलीज जाता आउट जाता फूल. सो कितें कंटेमिनेशन आसा जावं कितें आसा नाल्यार हेजे थ्रू सगळे फ्लॅश जातले.
तशेंच आमी हांगा वाल्व बसयल्लो आसा. हो वाल्व बसयल्लो आसा कंट्रोल करपाक लागून. हेज्या पयलू हो वाल्व नासलो कंट्रोल करपाक लागून आनी तशेंच थोरल्या भाटान थंय वाल्व नासलो. सो दोनूय कडेन वाल्व बसयल्या. सो टोटल आमकां कंट्रोल घेवपाक मेळटलो. आनी जी पायपलायन आसा ही व्हेरी ओल्ड पायपलायन आसा. सो पायपलायनूय रिप्लेसमेंटाचे आमी प्रोविजन घातलेले आसा. तशेंच इंटरलिंक्ड पायपलायन ज्यो घरांनी वयता हाऊस होल्ड वयता त्योय रिप्लेसमेंटाक घातलेल्यो आसा. सो तेजे फाल्यांच्यान काम चालू उरतले. ऑलमोस्ट एक विका भितर कॉन्ट्रॅक्टरान सांगला की ते काम कंप्लीट जातले म्हणून. सो ही जी पायपलायन आसा हांगा मेजर एक मोठी पायपलायन आसा. ही मागीर आमी रिप्लेसमेंटाक काडटले. बट सद्याक आमी फ्लॅशिंग जे आसा ते चालूच आसा उदकाचे. एक ऑलमोस्ट हाफ एन आवर तरी आमी हे फ्लॅशिंग चालू उरतले उदकाचे. आता सद्याक फुल स्पिडीन आसा वॉटर सप्लाय. आनी हे उदक सगळें आतां सद्याक भायर मारता.